दोन इशू आशिल्ले, एक चोडणा ब्रीज, दुसरो युएक्यू प्रॉपर्टी. चोडणा ब्रिजाच्या संदर्भातले आमचे लँड एक्विजिशन हो प्रोसेस फास्ट ट्रॅक करपाक लायला. थोडेशे जाण जे लँड ओनर बीन मेळना तोय प्रोसेस जाता. तेजेर Sandeep Jackies being a nodal officer secretary revenue तेज्या अंडर टीम काडल्या. ते एवरी 15 डेज फॉलोअप करतले आनी आमी चोडणा ब्रीज हो फास्ट ट्रॅक करतात. दुसरो इशू आशिल्लो युएक्यू प्रॉपर्टी. आमी 812 केसींतल्यो जवळपास 700 केसीस क्लियर जाल्यो. उरता उरले ते डॉक्युमेंट ना आनी ह्या विशया खातीर फक्त उरल्या ते. They are also satisfied with that. तांकां कितें आसत जाल्यार केस वायज रिप्रेजेंटेशन कर म्हटलां. उरता उरला तेंचो एग्रीकल्चर लँडच्या बद्दल 6 डॉक्युमेंट लागताले ते तेंच्यांनी सांगलां. तांकां सांगलां तुमी रिप्रेजेंटेशन दिलां तेंच्यांनी, let us सी भितरलें गव्हर्मेंट डिसिजन कितें जाता. म्हणजे हांवें सगळे फायलीर आयल्या उपरांत गव्हर्मेंट डिसिजन घेता म्हटलां, सो ताज्या उपरांतूच डिसिजन घेतलो. आयच्या घडयेक आयज डिसिजन जावंक ना, बट लोकांक कन्सिडर करून पॉझिटीव कितें आहा तें डिसिजन घेतले. बट एक गजाल आनी हांव परत रिपीट करता, 2014 उपरांतची थंय जी कन्स्ट्रक्शनां आयल्या ती सरकार मोडटलें म्हणजे मोडटलें. सरकाराच्या जागेन आतां जे कोण जमीन विकता तांकां सरकार वगी रावचें ना. आमच्या कडेन ज्यो केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आनी कोणी मयान प्रॉपर्टी घेता आसतना इवेक्यू प्रॉपर्टी जर म्हणून आसत जाल्यार कोणा कडल्यानूच विकती घेवची न्हू. तेंची घरां 100% मोडटलीं. मागीर सांगचें न्ही आपल्याक हेणी विकती दिल्ली तेणी विकती दिल्ली म्हणून. 100% मोडटले आमी. घरां बांदली सुद्दां जाल्यार मोडटले, कारण it is a सरकारची प्रॉपर्टी. आयज थंयसर दोग चौग जाण दलाल म्हणजे सरकाराची जमीन आपूण प्लॉट मारून विकपाक लागल्या. तेंच्यांनी विकपाची बंद करची आनी लोकांनी घेवचेली बंद करची. सर, 2 दीस मातसो गोवा जाल्ला जो फार्मा कंपनीचे एडवर्टीजमेंट भायर पॉलिसी कितें आसा? म्हाज्या ऑफिसांतल्यान ऑलरेडी उलयला, सगळ्या जाणांक विड्रॉल करपाक लायल्या. हांवें तांकां मेळपाक आपयल्या. लेबर कमिशनर, लेबर मिनिस्टर हांव बसून म्हणजे तेंची एग्जिस्टींग पॉलिसी आनी आमचें इंटेन्शन एकूच क्लियर आसा, गोंयच्या भुरग्यांक जॉब मेळचें आनी तेय बी पर्मनंट जॉब मेळचें. जाय तेन्ना घेवचें, जाय तेन्ना काडून उडोवचें हें ना. तर आमची एट प्रेजंट एक्जिस्टींग पॉलिसी आनी तितून जर कितें अमेंडमेंट करचें पडलें आसत जाल्यारूय बी आतां ते असेंब्लीत तितून अमेंडमेंट करतले गोंयच्या लोकांक, जेणे करून आमकां एम्प्लॉयमेंट मेळपाची गरज आसा. सो ट्रॅक दवरतले तुमी आसा कंपन्सांचें कितें? लेबर कमिशनराक त्या खातीर कामाक लायला ऑलरेडी, तेणी तें करपाक जाय.